नमस्कार गोंयकारांनो, हांव तुमचो अब्दुल रहीम शेख। आयज आमी PWD ऑफिसान येयल्ले आनी ईडीकूय मेळ्ळे आमी मिस्टर सिरसाटाकूय। आनी जे आतां सोल्युशन आतां कितें हेजें सोल्युशन कित्याक मेळना म्हणून आतां सगळे जाणां हांगा कितें चल्लेलें आहा म्हणून तिरारीचे डॅमेज जाल्ले मेंटेनन्स करपाचे लास्ट इयराचे आसले ते प्लॅन जावंक नासले। पूण आयज जी परिस्थिती जाला की पयलीं तेजें एक्शन घेवंक ना म्हणून तेजेर आतां आमचे सगळे मिनिस्टर थंय पावले, CM बाब पावलो थंय आनी थोडे आमदार पावले थंय, मिनिस्टर्स पावले थंय, तेजे एसिस्टंट पावले थंय। म्हाका विचारत सगळे पावले म्हणजे सोल्युशन जावंक ना कितें। आतां आमकां एक ड्रॉप उदक ना हांगा म्हापसा बार्देस एरियान ड्रॉप उदक ना। आतां कितके 4-5 दीस जाले, एक जाग्यार 8 दीस जाले उदक ना। आतां हेजें सोल्युशन कितें? आतां हेंचे प्रोविजन कित्याक ते फर्स्ट टायम कित्याक ते सोल्युशन काडूंक ना? कित्याक टँक सगळे एम्प्टी कित्याक आसा? आनी टँक इतके जाला बश्टे सालिगांव आतां फावंडेशन स्टोन घातला, थंय प्लांट घालपाक ते टँक घालतले, ओवर हेड घालतले, इतके क्युबिक मिटर 7.5 कोटीचे प्रोजेक्ट थंय घातलेले आसा। आमचे प्रोजेक्ट कितें जाले? आमच्या म्हापसान कित्याक प्रोजेक्ट जायना? हांगा पॉप्युलेशन ना, हांगा लोक रावना। हांव सरकाराक विचारता, आमच्या आमदाराकूय विचारता, आमदार पळयात आजुनूय भायर सरोंक ना घरांसून। ते पळोवपाक कितें आतां उदकाचे प्रॉब्लेम कितें आसा लोकांक, कितें तरी सोल्युशन काडूंक जाय, टँकर सर्वीस तरी प्रोवायड करूंक जाय जायत्या जाग्यार। आतां कितकेशे घरां आसा अशे घरान पेशंट आसा, आमी खंय वयतले कशें एडजस्ट करतले, पेशंटाक खंय व्हरतले? एक ड्रॉप उदक ना, एक दीस उदक ना म्हणजे कितके प्रॉब्लेम जाता। एक सरकार हेजेर कित्याक एक्शन घेयना, कित्याक एक्ट करिना? कित्याक आमी सरकाराक सांगूंक जाय ते कितें काम करूंक जाय म्हणून, सरकाराक सोजमोंक जाय की एक दीस उदक ना जाल्यार कितें जातलें म्हणून। सगळ्याचे हेंचे घरान कावन्सिलाच्या घरान उदक आसा, आमदाराच्या घरान उदक आसा, कित्याक आमकां कित्याक ना उदक? आतां एक 4-5 आतां वो मिस्टर सिरसाट सांगतालो उलयला आयज चान्सीस आसा म्हणून सांगता तो 11, 11:30, 12 पर्यंत चान्सीस आसा, पूण देर इज नो गॅरंटी। हांव विचारता सरकाराक प्रोविजन कित्याक ना आमकां? आमचे टांकी जितके आसा कित्याक एम्प्टी आसा, कित्याक फील ना? म्हणजे एक स्टोरेज टँक तर आसा न्हू, PWD स्टोरेज टँक आसा ते तरी फूल आसूंक जाय, तेय एम्प्टी आसा। हांव बश्टे सरकार इतकें मागता जाता तितके बेगीन हे सोल्युशन काडात हेजे। बश्टे बसान कदेली हे तापयल्यार जायना, पब्लिकाचेर येवन भायर येवन पळयात पब्लिकाक कितें जाय, पब्लिकाची सिच्युएशन पळयात। इतकेच म्हाजी मागणी आसा सरकाराक। हांव सचिन गेटलेकार म्हापशेच्यान उलयतां। आतां आमी जस्ट तुमची सांगले म्हणून रिक्वेस्ट करले म्हणून आमी येयले हांगासर की PWD गेले, जेई तो ताका मेळपाक येयल्ले आमी की विचारपाक की बाबा आतां उदीक शॉर्टेज आहा, एक 4-5 दीस जाले लोक उदकाक लागून वळवळटान जातले, पण कोण उलोवपाक सोदिना। आनी कित्याक हांव नको, कित्याक प्रत्येक जाण म्हणटा उदीक ना। काल सुद्दां एक आमच्या वाड्यार एक बायल मेळ्ळी, म्हाका म्हणलें उदीक ना। हांवें म्हणलें उदीक ना सगळ्यांक खबर, पण उलोवपाक म्हटल्यार कोण तयार नाता, भायर सरपाक म्हटल्यार कोण येना। उदीक ना म्हाकाय म्हटल्यार खबर आहा, उदीक ना जाल्यार कांय शाणपण चलना। एक टायम जेवण नासल्यार उपकारता, पण उदीक जाय मनशाक, कित्याक हातपाय धुवपाक, न्हावपाक जाय, आयदनां धुवपाक म्हण, कपडे धुवपाक, टॉयलेटी वयताल्यार उदीक खूब लागता। आनी घरान भुरगीं बी आसली की तूं विचारूं नाका, खूब हें लागता। तेन्ना आमी हांगा विचारूंक येयले, पण ताका आमी विचारले तुमच्या माध्यमांतल्यान, तुमी विचारल्यात ताका ते, पण तेज्या कडेन तो सांगपाक ताका सारकें खबर ना की हें केन्ना सुरू जातलें। पण तांकां कित्याक हाय लेवल कोण आसा ते तांकां सांगतले अमकें हा जातलें तेन्ना ते सांगू शकता न्ही, ती परिस्थिती आहा। तांकां आमी ब्लेम करूं शकना। पण म्हाजो म्हणणें कितें आहा, जेन्ना तुमी CM आनी आमचो सुभाष शिरोडकार थंय ते हे फुटलेले तेन्ना तुमी पळोवंक येयलात पळय, तेन्ना तुमी इमिजिएट तुमकां खबर आसूंक जाय आसलें की बाबा हो काम सुरू जातलें पळय, ते म्हाका दिसता ताका 8-10 दीस लागतले, तेन्ना तुमी लोकांची सोय करूंक जाय आसली। हांव जाल्यार म्हणटा सुभाष शिरोडकारान आनी CMान लोकांची सोय करूंक जाय आसली की ही गैरसोय जातली म्हणून तुमकां खबर आसली। पण तुमी जेन्ना कॅन्टर बिंटर आसान पळय तुमचे खंय तेन्ना तुमी तांकां कॅन्टर वाला तुमी स्वता एक्चुअली खरें कॉन्टॅक्ट करूंक जाय आसलें त्या लोकांक। आनी तुमचे सगळ्याक कोण कावन्सिलर आसा, पंच आहा, मेंबर, तांकां तुमी हे दिवंक जाय आसले की नंबर दिवंक जाय आसले, हे नंबर घेयात आनी ते तुमी तुमच्या वाड्यार तुमी उदीक सप्लाय करा म्हणून अशें करूंक जाय आसलें। पण हांगासर म्हाका दिसता खंयसर कडेन कांयच ना, लोक सगळे आपआपले कोण बाय आहा पळय आनी तेंच्या कडेन कळश्यो काडून व्हरता आनी घरा व्हरता, कितले व्हरतल्यात तुमी? आनी आतां लोकांक ती संवय ना बायेची। पयलीं आमकां खबर, आमी ल्हान आसतना बायेचे बी उदीक काडी, आतां ते ना। लोकांचे थोड्यांचे आतां सेफ्टीक बी जाल्या आनी लोकांचे बायो पिड्ड्यार जाला। तेन्ना हांव एक लोकांक रिक्वेस्ट करता की तुमच्या मात त्यो बायो आसा पळय, ह्यो बायो हे भांगार
ते सांबाळून दवरा बायो आनी लीप करा एप्रील मे म्हयन्यात लीप करा आनी जाता तितले उदीक न्ही बायेचे खात बायचे कित्याक जेन्ना आमी पयलीं आसता ल्हान आसतना बायचे खाय उदीक पळय ते खरेंच उदीक पण ह्या विश्वासार तुमी रावूं नाका ह्या विश्वासार रावा जाल्यार पेजेक मारतल्यात हां सारकें आहा न्ही अशेंच सांगलें की बाय आतां आमच्या वाड्यार सुद्दां खूब वाड्यार बायो आसा आनी लोकांनी कितें केलां थोड्यो बायो आतां निक्लेस केला बायो निक्लेस करूं नाका बायेक तुमी एक तर पंप लाया नाल्यार 4 घरांनी तुमी डायवर्ट करा तें उदीक जेणे करून बाय तें उदीक बरें जातलें आनी 4 घरांक तुमकां उदीक अशें प्रॉब्लेम जाली तुमकां लोकांक हेंकां रडपाची गरज ना त्या दिसा 24 तारखेक जेन्ना कॅनल ब्रीच जालो हांगा तिलारीच्यान सो आमकां सप्लाय त्या दिसाच्यान इफेक्ट जाल्ली आसा पण अल्टरनेटीव अरेंजमेंट म्हटल्यार आमकाडीच्यान सप्लाय घेवन रॉ वॉटर आमकां मॅनेज करपाचें आनी तशें सिच्युएशन क्रिएट जाल्लें आसा आनी तें चालू आसा एफर्ट पण कशें आसा सप्लाय जितलो आमकां लायक जाय तो रॉ वॉटर सप्लाय सद्या प्लांटार आमकां अस्नोडा मेळना कारणान आमी सफिशंट सप्लाय दिवपाक शकना ट्रिटेड वॉटर सो जेन्ना तो टोटल इम्प्रूव जावपाक म्हणजे एफर्ट्स जावन आमकां इम्प्रुवमेंट मेळटलो रॉ वॉटरान तेन्ना आमी म्हणजे आनीक बऱ्या भशेन मातशें सप्लाय अवर्स वाडोवपाक शकतले केन्ना म्हटल्यार आतां कशें आसतलें ते WRD म्हणजे डिपार्टमेंटा कडल्यान एक्झॅक्ट म्हणजे रॉ वॉटर इम्प्रुवमेंट कितल्या परेन आनी केन्ना जातलो कशें दिवपाक शकतले ते म्हणजे डिपार्टमेंटा कडल्यान घेवचें पडटलें बार्देशांची खंयची एक चडशी एक्चुली आमचो अस्नोडा प्लांट बार्देस तालुका टोटल कवर करता सो चडशे आनी हाय एलिवेटेड एरिया आसा तांकां चड इफेक्ट जाल्लो आसा लायक आतां म्हापसा बी पळय जर मातसो आमचो पंपींग स्टेशन जावं स्टोरेज टँक्स आसा त्यो हाय एलिवेटेड आसल्यान सो प्रेशर आनी फ्लो तो जर मेनटेन उरना जाल्यार आमकां स्टोरेजाक इफेक्ट जाल्ल्यान सगळो डिस्ट्रिब्युशन मातसो हालता सो त्या खातीर एफर्ट्स आमी आसा ती तर मॅनेज करपाक वयता पण तो शॉर्ट पडटा